नमस्कार, हांव प्रशांत पागी. सगळ्यांक नव वर्साच्यो शुभेच्छा. नव वर्साक एक शॉकाद गजाल काणकोणकारांक आयकोपाक मेळ्ळी. काल इवनिंग सावन आनी आयज दनपार म्हणल्यार सोशल मिडियाचेर जावं समाज माध्यमाचेर आनी जायत्या पेपराचेर काणकोणकारांची खूब जाण प्रतिक्रिया आयकोपाक येयली, जे थर्ड डिस्ट्रिक्ट तो तिसरो जिल्लो करपाचो आसा तेजेर. सो जे 8 म्हयने पयलीं स्टार्ट जाल्लें, बारीक न्यूज येताल्यो आनी तेन्ना मातशें लोकांनी सिरियस घेवना, काणकोणकारांनी स्पेशली चड सिरियस घेवना. 3 ऑगस्टाक 2025 लोलये ग्रामपंचायतीक ग्रामसभा आशिल्ली. हांवें स्वता ठराव घालून तेजेर विरोध आनीक बहुमतान ठराव पास जाल्लो. माजी सरपंच श्री मोहनदास लोलयेकर यांचे त्या वेळार उलोवप जाल्लें आनी तेणी बी आपल्यालो खूब विरोध दाखयल्लो. त्या टायमार एक आयज जो BJPचो ZP निवड येयला अजय लोलयेकर, तो पंच आशिल्लो. आयज तो ZP निवड येयला, एक थोड्या मतांनी येयला निवड. पूण हांव ताका एक प्रश्न करपाक सोदतां की त्या टायमार तूं लोकां बरोबर आशिल्लो, तूं अगेन्स्ट नाका म्हणून आयज तुजें मत कितें? गा तुगे आतां विचार बदलले BJPक जॉयन जाल म्हणटरीच तुवें लोकांक सांगपा जाय. नाजाल्यार आमगे ठराव घेतलो तुवें आतां रद्द करून परत आमकां थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाय आनी तेजे आमकां हेडक्वॉर्टर सावड्ड्यार नाजाल्यार केप्यां जाल्लें जाय म्हणून तुमी परत घेवपा जाय ठराव. तशेंच हांगा आमचे पैंगीण वाठारांतले लोक तांकां सांगपाक सोदता, जे दाबेलांतले आमोण्या वयले, तुमकां हो ठराव हें जाय की हो थर्ड जिल्लो जाल्लो जाय. तुमकां केप्यां सावड्ड्याक वचपाक पॉसिबल आसा. तुमची सरपंच सविता तवडकर, जी आमची MLA आनीक मिनिस्टर रमेश तवडकराची मिसेस जावन आसा, सो तुमी ताका विचारपा जाय. तशेंच आमचे खोतीगांव, गांवडोंगरे ह्यो 2 पंचायती आसात. सो नडक्या सारक्या गांवां जावन काणकोण येतल्यार तांकां 1.5 वर लागता. दिसाक 2 ना 3 बसी आसता मॅक्झिमम. तांकां सावड्ड्यार केप्यां वचपाक कितले त्रास जातले हे तुमी तांकां त्या लोकांक विचारपा जाय. सो ह्यो 4 पंचायती आसात, लोलये, पैंगीण, खोतीगांव, गांवडोंगरी. ह्या लोकांक मॅक्झिमम त्रास जातले. तशेंच आमचे खोला, आगोंद आसात. सो हे सगळे आतां लोकांक त्रास जावपाचे आसा. एक आमचे जे भाजप सरकार आसा तेणी एक नव्या वर्साचें लोकांक गिफ्ट दिलां आनी हेजेर निशेध मारपाक आमी व्हिडिओ काडलो म्हण न्ही, आज लोकांन तेजेर उलोवपाक जाय. प्रत्येक ग्रामपंचायतीक स्पेशल ग्रामसभा घेवपाक जाय. पैंगीण पंचायतीक, खोतीगांव पंचायतीक, गांवडोंगरी पंचायतीक स्पेशल ग्रामसभा घेवन त्या पंचाक, त्या सरपंचाक, त्या ZPक आनीक आमदाराक आपयन तुमी विचारपा जाय हें केलें तें आमकां बेनिफीट कितें हें तुमी विचारपा जाय. बाबा तुमी केलें जाल्यार तुमी आयज हय म्हणटात. काल एक बायट पयलो आमच्या MLAचो, ताका कांय पडोन गेलें अशें दाखयला त्या व्हिडिओक. सो हें तुमी लोकांनी विचारपा जाय. कित्याक जे ZP इलेक्शना टायमार जे तुमचे घरा कडेन येयल्ले BJPक मत मारा म्हूण, त्या लोकांक तुमी रस्त्यार मेळ्ळा तेंच्या घराडेन वचून विचारपा जाय हें तुमी केलें तें सारकें केलां, हें तो आमचें बेनिफीट कितें हें तुमी विचारपा जाय. तर लोकांनी आयज उलयल्यारूच हें आतां जो तिसरो जिल्लो जातलो तेचे आमचे हेडक्वॉर्टर केपें नाल्यार सावड्डे हे जे आमकां त्रास काडचे पडटले ते वचपाक शकतात. हांव लोकांक उलो मारतां, प्रत्येक पंचायती लोकांक उलो मारतां की तुमी ग्रामपंचायतीक स्पेशल ग्रामसभा मागपाची आनीक त्या ग्रामसभेक बहुमतान ठराव घेवन त्या सरकाराच्या निर्णयाच्या अगेन्स्ट तुमी आवाज उठोवपाचो. आमचें जें सहकार्य तें सदांच मेळटलें. देव बरें करूं.